नमस्कार. वी फर्स्ट सांगेम फोरमाचेर आमी आयज अपडेट घेवन आयल्या. फाल्यां नेत्रावळीक खंय ग्रामसभा आसा. त्या ग्रामसभेच्या पयलीं आमी वी फर्स्ट सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां थोडे अपडेट दिता तुमकां कळपा खातीर. पयलीं आमी पळोवया की विचुंद्र्याक चंद्रेश्वर भूतनाथाच्या स्थळाक जो तेजो वाठार आसा त्या जाग्यार कितें घडलें तें आमी पयलीं पळोवया. ही फुटेज पळया की गांवचो लोक गांवच्या पंचाक आनी नेत्रावळीच्या सरपंचाक कशे तरेन गाळी मारता तें तुमी पयलीं पळया. तुमकां दिल्या कितें आसा कांय खबर ना. तो म्हणटा तुमी कोणूच घेवपा रेडी जावना त्या खातीर गेल्ल्या साकिनी आमी ज्या तरेन लोकांक सत्य दाखयलें आनी फाल्यां टायम आयिल्लो आसा की हेच प्रश्न गांवच्या सरपंचाक ग्रामसभेक विचारपा खातीर. जे फटिंगपणां तेणें उलोवन दाखयली की ज्या तरेन एरोगन्सान तो उलयता कितें उलयता तें आयकया हो व्हिडिओ. हितून भितर माझ्या हितून भितर 1 रुपयाचो घोटाळो जाल्लो ना. आमकां 27 फॉर्माचो टार्गेट दिलो. सेकंड बेसीक 27 अशें करून स्टेप बाय स्टेप आशिल्ले. 1 रुपयाचो गोलमाल हितून भितर ना. जे आरोप जाल्यात हे बिनबुडाचे आनी फट गजाल्यो हे हांव जाहीर सांगता. जर कोणी कापासदार आसा त्यांनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी लिगल एक्शन घेवची. त्या दिसा ह्याचे राजीनामो न्ही पंचायतीचो राजीनामो दिवन वयता. ज्या व्हिडिओक तुम्ही आतांच आयकले की आपणे कांय फटिंगपणां केल्ली ना, कापस्ताद आसा जाल्यार लिगल एक्शन घेवन दाखया. ही शब्दावळी जी आसा ही कोणाक? गांवच्या लोकांक, सांग्या वयल्या पोलीस स्टेशनाच्या PI प्रवीण गांवसाक काय बाकीचे ज्यो सरकारी एजन्सी आसा ज्यो इन्व्हेस्टिगेशन करता तांकां हे क्लियर जावपाक जाय. समज बुंडावराक म्हणटा की आपणे फटिंगपणां केल्ली ना, कापस्ताद आसा जाल्यार लिगल एक्शन घेया. हे जेन्ना तो गांवच्या लोकांक समज म्हणटा जाल्यार फाल्यांचो टायम आसा की गांवच्या लोकांनी बुंडावरकाक जी कापस्तादीन तो उलयला की आपणे कांयच फटिंगपणां केल्ली ना जाल्यार पयलो प्रश्न बुंडावरकाक आसा की ज्या सविता बुंडोवरकाच्या अकाउंटाक जे 25,000 रुपया आयले त्या खातीर बुंडावरकान सविता बुंडावरकाचो घर नंबर 136 कित्याक घातलो? जो फॉर्म बुंडावरकान भरलो त्या फॉर्माचेर सविता बुंडोवरक मेस्तपण करता कार्पेंटर म्हणजे फोटो व्यवसाय कित्याक फिलअप केलो की हे पयशे मेळपा खातीर. ज्या अकाउंटाक 25,000 रुपया आयले ते कायदेशीर रित्यान अकाउंटाक आयल्या काय हे बोगस रितीन आयल्या हे बुंडावरकान जबाब लोकांक दिवपाक जाय. बुंडावरकाक दुसरो प्रश्न आसा की जे अकाउंटाक 25,000 रुपया बुंडावरकाचे आयल्या बँक ऑफ बडोदाक ते पयशे कायदेशीर आयल्या, ते पयशे बुंडावरकाक मेळटा, ह्या स्किमी भितर बुंडावरक फीट आसा, मान्यता आसा, हेजे जबाब त्या भायर बुंडावरकान क्लियर करपाक जाय की जो फॉर्म बुंडावरकान भरलो त्या फॉर्माचेर
बुंडा वराकान समज खऱ्यो गोष्टी बरयल्ल्यो आसा जाल्यार बुंडा वराकान आपलो व्यवसाय कार्पेंटर म्हण कित्याक बरयलो, ह्या बरोवपाक बुंडा वराकाक कित्याक पडलें? कारण एकूच की 25,000 रुपया मेळपा खातीर बुंडा वराकान हे कार्पेंटर म्हळ्यार मेस्तपण आपूण करता म्हण हे दाखोवन हे 25,000 रुपया आपल्या बँक ऑफ बडोदाच्या अकाउंटाक घेतलेले आसा. ही फटिंगपणां न्ही जाल्यार बुंडा वराकान आन्सर दिवचें की हे मेस्तपण बुंडा वराक केन्ना साकून करपाक लागलो. बुंडा वराकाक तिसरो प्रश्न आसा की साजिणचे पंच रजनी गांवकर, ज्या रजनी गांवकराक ह्या स्किमीच्या अंतर्गत बँक ऑफ बडोदाच्या अकाउंटाक 25,000 रुपया गेले, त्या रजनीचो एड्रेस वेरेम वेल्ल्याक कित्याक घातलो गेलो? रजनीच्या अकाउंटाक जेन्ना 25,000 रुपया घातले गेले जाल्यार रजनी कार्पेंटर म्हळ्यार मेस्त हो व्यवसाय कित्याक ह्या फॉर्माक भरलो गेलो? हेचे जबाब बुंडा वराकान ग्रामसभेक विचुंद्रेच्या लोकांक दिवपाक जाय. ही फटिंगपणां न्ही जाल्यार बुंडा वराकान ही सगळे जे फॉर्म भरून पयशे पास करून ह्या आपल्या साथीदारांक दिल्या ते कितें? हेचे जबाब बुंडा वराकान फाल्यां ग्रामसभेक विचुंद्रेच्या आनी नेत्रावळीच्या जनतेक दिवपाक जाय. सगळे प्रश्नाची जबाब आमकां आयकले नंतर बुंडा वराका कडल्यान ही क्लियरिटी जाय की जे उतर तुवें सांगलें की आपणे कसलीच फटिंगपणां केल्ली ना. समज आपणे फटिंगपणां केल्या आनी पयशे समज खाल्या जाल्यार आपूण राजिनामा दिवन पंचायतींतल्यान वता. सो फाल्यां ग्रामसभेक जी जबाब बुंडा वराका कडल्यान जाय आनी ह्या भितर समज बुंडा वराकान फटिंगपणाचो आधार घेवन कार्पेंटर म्हळ्यार मेस्तपण दाखोवन समज पयशे घेतलेले ना जाल्यार बुंडा वराक फाल्यां ग्रामसभेक जेन्ना लोक प्रश्न विचारतले किंवा बुंडा वराकाचे स्टेटमेंटच आमी पळयलें जाल्यार बुंडा वराक फाल्यां नैतीक जबाबदारी घेवन जे फटिंगपणां तेणें केल्ले आसा, ज्या फटिंगपणाचे तेणें उलयतना म्हणलेलें आसा की आपणे समज केल्या जाल्यार आपूण पंचायतींतल्यान राजिनामा दिवन वतलो, हें फाल्यां जातलें काय कितें हें बुंडा वराकान नेत्रावळीच्या जनतेक तशें विचुंद्रेच्या जनतेक सांगपाक जाय फाल्यां किंवा करपाक जाय जें तेणें म्हणलां. 1 रुपयाचो गोलमाल हितून भितर ना. जे आरोप जाल्यात हे बिनबुडाचे आनी फट गजाल्यो हे हांव जाहीर सांगता. जर कोणी कापासदार आसा त्यांनी इन्व्हेस्टिगेशन करचें आनी लिगल एक्शन घेवची. त्या दिसा ह्याचे राजिनामा न्ही पंचायतीचे राजिनामा दिवन वयता. कापस्तादीचो शब्द तेणें उलोवन दाखयलो. कापस्ताद आसा जाल्यार तुमी लिगल एक्शन घेवन दाखया. कापस्तादीचो वर्ड जेन्ना तो घेता तो स्वताक खंय तरी एरोगन्स जाल्लो आसा, ताका कोणाचो भंय ना. ह्या खातीर जेन्ना अश्यो शब्दावळी तोंडांतल्यान येता जाल्यार ताका एकूच जबाब लोकां कडल्यान मेळटा आनी हे जबाब फाल्यां ग्रामसभेक नेत्रावळीची जनता तशेंच विचुंद्रेचे ज्या लोकांक हे पयशे मेळपाचे आसले ते फाल्यां लोक ह्या बुंडा वराक जी शब्दावळी तेणें यूज केल्ली कापस्ताद आसा जाल्यार एक्शन घेवन दाखया. सो हे फाल्यां घडटलें काय ना हें आमकां फाल्यां कळटलें. कित्याक ज्या तरेन हे फ्रॉड आमी समोर घेवन आयिल्ले आसा त्या भितर एकूच आन्सर मेळटा की बुंडा वराकान टोटली फटिंगपणां हे पयशे मेळोवपा खातीर केल्ले आसा. जेन्ना एक मनीस सरपंचाच्या खुर्चेर बसला आनी तो मेस्त म्हण आपलो वेवसाय दाखयता आनी गरिबाक आयिल्ले पयशे जेन्ना हडप करता, जेन्ना लोकांक हें दिश्टी पडटा जाल्यार तितूंत आनी ह्या मनशाक एक्सक्यूज ना. सो जबाबदारेन बुंडा वराकान जी शब्दावळी केल्या कापस्ताद आसा जाल्यार लिगल एक्शन घेवन दाखया. लोकांचे प्रश्न फाल्यां जेन्ना बुंडा वराकाक आयकपाक पडटले किंवा जबाब दिवपाक पडटले ह्या भितरच बुंडा वराकाक समज ह्या प्रश्नाची जबाब मेळना जाल्यार राजिनामा बुंडा वराक दितलो काय कितें हें फाल्यां ग्रामसभेक ह्या लोकांनी ताका विचारपाक जाय. ज्या तरेन आमी हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन गेल्ले आसा किंवा तुमकां दाखयल्ले आसा, ह्या न्यूजाक फटिंगपणां समज आसा जाल्यार त्या चंद्रेश्वर भूतनाथ देवानच आमकां शिक्षा दिवची. नमस्कार. वैफा सांगेम फोरमाचेर हो न्यूज आमी जेन्ना घेवन आयिल्ले आसा, लायक करा, शेअर करा, कमेंट करा आनी विसरनाका सबस्क्रायब करपा खातीर. एक सरपंचाची फटिंगपणां जेका प्रजेन निवडला राजा म्हणून आनी ह्याच राजान जनतेचो घात केल्लो आसा हो आमी तुमचे मदीं घेवन आयल्या. नमस्कार.